बेकायदेशीर नुस्तेमारीच्या वावराक लागून कुणेच्या थळाव्या नुस्तेकारांचेर काळ येयला। संवसारीक पारंपारीक नुस्तेमारीचेर संकट आयला। बिगर गोंयकारांच्या अतिक्रमणाक लागून पारंपारीक नुस्तेमारीचेर हावळ येयलो असो भंय लोकांनी उक्तायलो। कुणय भायले लोक 5 किलोमीटर मेरेन पातळिल्ली व्हड जाळी वापरून नुस्तें धरतात। तेका लागून थळाव्यांचेर काळ येयला। थळावे लोक चडशे नुस्तेमारीचेरच पोट भरतात। ते सध्याक सुक्यार पडल्यात। पुलिसांनी आदी कारवाय करून लेगीत बेकायदेशीरपणान नुस्तें काडप चालूच आसा। तरीकय पुनरावृत्ती जायतच आसा। देखून थळावे लोक अस्वस्थ जाल्यात। आमचे दर्यान गेल्लेले तेन्ना थंय हे जे मायग्रंट्स जे नुस्तेकार आसा जी रावंड व्हडी घेवन येता ते थंय खूब जाण येयल्लेले बोटी घेवन आनी ती रावंड व्हडी घेवन येयलेले। आनी आमचे जे नुस्तेकार आहा ह्या भावांनी तांकां थंय विचारले तेन्ना हे तेंच्या आंगार येयले मारपाक। तेन्ना तेंच्यांनी पुलिसेक फोन लायलो आनी पुलिसेक आपयले आनी तेच्या नंतर पुलिसांनी त्यो बोटी थंय धरल्यो आनी तांकां हांगासर पुलीस स्टेशनार हाडले। हे जेन्ना नुस्तेकार जे मायग्रंट जे आहा हे इलिगली थंय एक्टिविटी करता जे नुस्तें मारता हे येता तेन्ना व्हडल्यो काटाळे घेवन येता म्हळ्यार जी बाणस्तारच्यान ती फोंड्या पावता इतले लांब सुमार तेंचे काटाळे आसता आनी हे येवन अशें नुस्तें मारीत आसता। नुस्तें मारलेल्या कारणान आमच्यो ज्यो नुस्तें पारंपारीक नुस्तेकार आहा हांकां नुस्तें थंय मेळना। म्हळ्यार एक कसलें बारीक जे कुसू नुस्तें आहा तें पसून मारता, हे कांयच विचार करिना। आनी आयज आमी हांगासर येयल्या म्हळ्यार कित्याक तर फिशरीज डिपार्टमेंट जे आहा हांकां सांगलेलें आमी की हेंच्यो बोटी सीज कर। अजून पर्यंत तेंच्यांनी एक्शन कांयच घेवना। हेचे पयलू आमी कंप्लेंट दिलेली 29 जानेवारीक कंप्लेंट दिलेली, तेजेरूय फिशरीज डिपार्टमेंटान कांय एक्शन घेवना। हेचे पयलू असोच एक इन्सिडेंट जाल्लेलो की एक 3-4 म्हयने पयलू जेन्ना आमचे भाव नुस्तें हाती गेल्लेले तेंच्यांनी तांकां विचारलें की बाबा तुमी कित्याक हांगा नुस्तें मारता। तेन्ना हे बाणस्तारच्यान गाडयो घेवन 2 बोलेरो घेवन 25-30 लोक येयले आनी तलवारी सुरयो घेवन आमच्या गांवच्या नुस्तेकारांक मारपाक येयले। असो रातचे 2 इन्सिडेंट जाल्लो। अजुनूय आमचे कडेन एक टायम व्हिडिओ आसत हांव पळयतां, पूण असो इन्सिडेंट जाल्लेलो आसा। हे कोणाक भियना हे जे मायग्रंट्स नुस्तेकार जे आसा। सो हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता, तशेंच फिशरीज डिपार्टमेंट जे आहा तेंचेर रिक्वेस्ट करता की ह्यो बोटी जाता तितले बेगीन सीज करच्यो। आयज जो इन्सिडंट जाला तेजेर कितें तरी मुखार एक्शन जावची अशी आमकां दिसता, पूण आमी सगळे जाण आयज पुलिशेन येयल्या। कारण ही गजाल जाले कितकीशीं वर्सां आमी कुणेकार भोगता। कित्याक कुणेकार म्हळ्यार आमी कुणेकार फिशरमॅन भोगतात। आयज फिशींग एक्टिविटी जी आहा कुणेची ट्रेडिशनल ती खंय तरी काबार जायत वयता। कारण हे जे आवटसायडर येवन जे पाटले घेवन ते नुस्तें मारतात आनी ते एकटो आनी 2 जाण येना, कमीत कमी 6-6, 7-7, 8-8 ती व्हडी घेवन येतात आनी एकामेकाचेर आडवी तिडवी काटाळे सोडटा। आनी तेंचे काटाळे म्हाका दिसता जवळ जवळ 5-5 किलोमिटर सुमार चलता, मुखार चलता। आनी अशी फिशींग एक्टिविटी जर केली तर न्हू जाल्यार आमची जे ट्रेडिशनल जे हारीकार आसा जे काटाळे घालता, कोबली घालता, गरयता तांकां एक बक्षीस सुद्दां मेळना। सो आयज ही परिस्थिती खंय तरी चड जाल्ली आसा। कारण एक 10 वर्सां पयलू अशें आशिल्लें की आमी थंय कितें काटाळी घेवन गेले जाल्यार आमी जीव धादोस जावन येताले नुस्तें घेवन। आयज थंय एक बोक्षे लागपाक आमकां कुस्तार जाल्लें आसा। सो हें कित्याक लागून जालां? कारण ही गजाल जी हे जे भायलेच्यान बाणस्तारी बसतात पळय नुस्तें घेवन, तुमी केन्ना गेले जाल्यार तुमकां पाटल्यान हे घेवन कायलींनी घेवन ते बसता ते दिसता आसतलें। हे नुस्तेकार सगळी वाट लायल्या आनी तेंचे कडेन ना एक रजिस्टर ना, तेंचे कडेन कसलें लायसन ना। ते म्हाका दिसता पुलीस व्हेरिफिकेशन सुद्दां आसचें तेंगेलें। खंय तरी एकी कडेन रावतात आनी ते त्यो बोटी घेवन भोंवतात आनी दर्या मेळटा तितून काटाळे घालतात आनी ते आपलें हें करतात। सो हांव म्हणटा, हांव मागता कितें हें सगळें बंद जावपाक जाय। कारण ही आमची पुणेची ट्रेडिशनल फिशींग एक्टिविटी जर वाचून दवरपाक जाय, हें बंद जावपाक जाय। आनी जर तर आमी तांकां विचारूंक गेले कुयत्यो, कुराड्यो, सुरयो, फातर शेवटीदाक हे असल्यो एक्टिविटीज करतात। फाटल्या तेंपाक गाडयो भरून येयले 25 जाण येयले, मारले गेले 2 जाणां। हे खंय आमी कर्नाटकान गेल्यार आमकां कातरून वडयतले ते आनी आमी हे पोचोन घेवपाचे हांगसर गजाल्यो। फाल्यां आमकां खंय तरी लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेवचो पडटलो। कारण आमकां सेल्फ डिफेन्स करतलो, आमचो जीव वाचयतलो जाल्यार आमकां सेल्फ डिफेन्साक तांकां मारचें पडटलें। मागीर दोश आमकां दिवपाक जायना, डिपार्टमेंटाची फॉल्ट आसा। कारण जानेवारीन कंप्लेंट दिल्ली, अजून मेरेन तेंचेर एक्शन जावना। हितून खंय तरी गव्हर्मेंटाचे जे डिपार्टमेंट आसा हे फॉल्टी जाल्ले आसा। फाल्यां सकाळीं लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेतली, मारली, मारामारी जाली, कोणाक कितें जालें जाल्यार आमकां दोश दिवचो न्हू गव्हर्मेंटान, पुलिसांनी आमकां दोश दिवचो न्हू। कारण हे सगळे कंप्लेनी ज्यो आहा सगळे डिपार्टमेंटांनी पावल्ल्यो आसा।